With its picturesque beaches, vibrant nightlife, and rich cultural and built heritage, Goa attracts visitors worldwide. However, the surge in tourism has suddenly receded in 2023 as Goa is witnessing a steep fall in tourist arrivals. Every business dependent on tourism is experiencing a slowdown. Despite being the most loved destination, the influx of tourists has drastically reduced. Ernest Dias, a tourism professional, says that it is due to the high prices of hotels and living in Goa, the tourism has reduced. The main reason for this situation is mainly because the rates in Goa, the hotel rates, especially in the five-star category, are very high, and which dissuades people from coming to Goa. The present condition, if you ask me, from the inbound, because we handle mainly the foreign tourists, the numbers are low. And I would say pre-COVID, we had 6 flights coming from Russia every day. Today, it's 6 flights per week. So you can see the big difference in the numbers here itself. So we will have to make a sustained and serious effort to get these markets back. Lyndon Elves, while claiming that pricing is a factor, he said that it is due to the uncertainties in major events and negative publicity regarding the state's tourism that the touristic footfall has reduced. Yeah. I think sadly there's been a lot of uncertainty on Goa. There's been so much of unpleasant information during the rounds. People are not sure about what's happening. People are not sure of the party life. Hotel rates have gone really high for that 1 week because hotels today in Goa, besides the corporate and wedding business, hotels have really not done very great business. So they were all trying to get the benefit, I think, during Christmas, New Year. So rates went up. Also, people are scared of the crowds in Goa, and it's like a double-edged sword now. And because of the fear of crowds and inability to travel and do what you want in Goa, a lot of people are in two minds. President of TTAG Nilesh Shah says that the hotels have reduced their prices, but the tourists are choosing other touristic locations in other states in the country. What is happening is even the hotels, they have started dropping their rates for the competition's sake. Reason being, we don't only have a competition within India, but even from outside India. And what is happening, many places now we can just pick up a bag and start traveling. So earlier what used to happen, lot of people used to come to Goa for last minute travel, especially domestic tourists. Now they have the option of going to any other tourist place in their neighboring states. So they all are going there. President of Shack Owners Welfare Society Cruz Cardoz said that he is not seeing any promising touristic arrivals, and the situation has continued till year end as well. टुरिस्टूय ना गोंयांत खरें म्हणल्यार टुरिस्टूच ना गोंयांत. हांव नको कितें चल्लां तें खरें म्हणल्यार थोडे सारके बेजार जाले शेकांक लागून लेट जाली एकोदान डिले केली. आमी आतां गव्हर्मेंटाक मागतले की आमकां 3 म्हयन्याची आमचे जे फी घेयल्या आमी शेकां ऑपरेटूय करूंक ना 3 म्हयने आनी आमकां अलॉटूय करूंक ना. सो ती आमी रिड्यूस करूंक मागतले. Herald TV looked at the issues of two most important beaches, one in North Goa and one in South Goa. There are issues like changing rooms and facilities for the tourists at beaches that need to be resolved soon. Rickshaw operator Arun Kalekar from iconic beach Kolwa accepted that tourism business has reduced substantially. He said that tourism will decline faster if there is an over-exercise of rules and regulations. बिजनेस म्हणजे आमचे आतां आमी पळयता ते भशेन आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं हांगा बिजनेस करता. रिक्षा टॅक्सी आसात, जायते बिजनेस आसात. टुरिजम बिजनेस म्हणटा तें डे बाय डे कमी जायत गेलां. हितून कितें तरी आमचें कमीपणां आसा म्हूण तें टुरिजम बिजनेस कमी जायत गेलां. गव्हर्मेंट बोडाय मारता, गव्हर्मेंट सांगता की आमी ह्या वर्सा इतली टुरिजम केली, तें तितली टुरिजम केलें, बट आय डोंट थिंक इट इज ट्रू. कितें ना कितें कमी आसा. सगळे प्लेसीस बिचार, स्पेशली बिचार ट्युरिस्ट स्पॉट्स आसा थंय कितें ना कितें कमी आसा आनी ताका लागून टुरिस्ट कमी जायत गेल्या. दुसरें हांगा आतां सावंड पोल्युशन हें तें सगळें गव्हर्मेंट बोवाळ मारीत आसता.
आनीक ट्युरिस्ट जो येता तो एन्जॉय करपाकूय येता, जावं ते अंदाधुंदी मस्ती करता तेजेर कंट्रोल करपा जाता. लॉ एंड ऑर्डर सारकी स्ट्रिक्ट दवरपाची, ताजेर कंट्रोल करपाचो. लेट द ट्युरिस्ट एन्जॉय. हें तर कमी करीत रावले, ट्युरिस्टांक सावंड पोल्युशन जाता आनी हें जाता तें ट्युरिस्ट एन्जॉय करपा येता आनी येवपाचो ना. आनी बिजनस ट्युरिजम म्हण तें वाडपाचें ना गोंयांत. लमाण्याच्या बाबतीन जाल्यार गव्हर्मेंटा लागीं कांयच उपाय ना. बरें, आतां जे तुमी शेक तुमी घेतात खरें, पूण त्या शेकांचे तुमचे जे खोटी जे आसा ते रस्ते पाणये पर्यंत लागतात. सो ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? हे सरकाराचे उपाय, सरकारान तेजेर लक्ष दिवंक जावो. आमी न्हू, आमकां धंदो जावं म्हणून आमकां धंदो वाडोवंक जावो म्हणून आमी कितेंय करता न्हू. पूण सरकाराचें तेचो बंधन आहा पळय तितलो सरकारान दवरूंक जावो आनी सरकारान तेजेर उपाय घेवंक जावो. तांचें अशें म्हणणें आसा की तुमी ते दर दिसा असो प्रकार चालू करतात आनी मागीर तुमीच तांकां ना अहल्यो गजाली सरकाराक तर खबर आसात जाल्यार सरकारान ताबडतोब तांकां धरून उखलून भितर उडोवंक जाय, वो तेंची लायसनां कॅन्सल करूंक जाय. हे जाणां नाजाल्यार सरकाराक तर खबर आसा. सद्या गोंयांत ट्युरिस्ट आसात, पूण इंडियन ट्युरिस्ट जे युरोपियन ट्युरिस्ट पळय येताले ते वराक लागून मातशें आमकां त्रास जाल्लो आसा. एक तर रशियन येताले ते मातशे कमी जाल्ले आसात, युक्रेन इज्रायली येताले पळय ते कमी जाल्ले आसात. पूण इंडियन ट्युरिस्ट आमकां भरपूर येतात आनी सुमारकशें आमचें बिजनेस जाता, जायना हें ना. पूण म्हाका इतलें सांगपाचें दिसता कितें, आयज हें ट्युरिजमाचेर सरकारान म्हणटात तें कसलोच लक्ष दिवंक ना. सगळ्या बिचांचेर, आरामोल बिचाचेर 1971 ट्युरिस्ट स्टार्ट जाले. ही ट्युरिजमान जी पळय फॅसिलिटी पळय जाय ट्युरिस्टांक ती आमी गांवच्या लोकांनी केल्या. रावपाक तेंची सोय आमी केली, तांकां जेवणाची सोय आमी करता. तांकां रावपाच्या जेवणाची जाली, तांकां येवप वचपाच्यो वाटो पासून आमच्यो ह्यो आसल्यो त्यो आमी दवरल्या, सरकारान दिवंक ना आजुनूय. तांकां शावर बिवर कितें जाय पळय तितलें आमी आमच्या रुमांनी हाडून घाला दिता. पूण सरकारान कसलीच फॅसिलिटी ट्युरिस्टांक जाय ती विचार करूंक ना अजून पासून. तुमी ट्युरिस्ट तुमकां जे शेकां दितात ती बरोबर न्हू? सारकें आहा आनी ती दिवंकूच जाय, कित्याक आमी स्थानीक ते लोक करता आनी स्थानिकांक जर आमी तो धंदो करून ट्युरिस्टांक जर आमी पळयना जाल्यार कोण पळयतलो. आनी ट्युरिस्ट वाडटले गे. पूण तुमी आतां डिसेंबर आयलो तरी तुमचें कित्याक जायना? अजुनूय शेकाचें मिटाना तेंचे लागीं. कित्याक मिटाना? आमकां गव्हर्मेंटाची फॅसिलिटी कांयच ना. थिंगा उदीक ना, ना म्हणल्यार लायट ना, सेवरेज ना. तरी आसतना आमी आमकां कितें जाता ते भाशेन आमी करून आमी घाण जितली जाता तितली आमी क्लीन दवरपाक आमी शेककार वावुरता. ट्युरिस्ट पुलीस बसून आसून कांय कामाचें ना. लमाणी आपणाक जाय तेच करतात. लमाण्यांक आतां आमी 20 वर्सां जालीं आमी तेजेर बंधन हाडूंक हें करूंक हें केलां. ही मरे सुणी वाडत वयताय आनी ही सुण्या सोप म्हळ्यार थोड्यां लायक जाता, थोड्यां लायक जायना. पूण आतां कितें जालो आहा आनी 3 दीस आदीं मरे धाकटें भुरगें आसतो तेका 9-10 वर्सांचें, गेल्या त्या वर्सा एक 3-4 वर्सां सुण्या एटॅक केल्लें सुण्यांनी. आनी हे 9 वर्सां हें भुरगो उदो नांवन वयर येतालो, मामा पापा बारा धांवतालो. तेदो सुणेन तेका एटॅक करूंक लागली. मागीर आमी झूम करून धांवन सुण्याचे मात मारली आनी सुणी मागीर धांवली. ही चड करून बीच डॉग सुण्या धाकट्या भुरग्यांक एटॅक कोताय. सो आमगे गव्हर्मेंटान तेंचे कितें ऑप्शन काडपा जाय, ती सुण्या कितें करपाक. आनी ही हे पाटी शेकांय बी लेट जाले आनी ती केन्ना शेकां हाडल्या की वचोन ओलो तें जेवण बिवण जेयताली. पूण आतां ती शेकां जेवणूय मेळना तांकां, कित्याक शेक आतां तुका स्टार्ट जाल्ली नाय. सो हांव गव्हर्मेंटाक मागोता इधर तांकां तें ऑपरेशन करपा आहा तेसो करपाचें, नाजाल्यार ही सूण कालेक्ट करून खूंय जाल्यार एक जाग्याचेर तांकां दोन पुशपाचें. Former Chief Minister Churchill Alema, while reacting to the sound restrictions, has reminded that the state exchequer is dependent on tourism and any compromise in the popularity of Goa will prove fatal for the people. आता मायनींग बंद जाल्यार गव्हर्मेंट चलोवपा इतले टफ अनुभव चीफ मिनिस्टर कितकोन ताणटे. हांव जाता हो चीफ मिनिस्टर पळयात डॉक्टर प्रमोद सावंत कितकोन ताणटा तो जाण आसतलो.
कित्याक इकॉनॉमीक मोठे सारकें प्रॉब्लेम आहा आतां गोंयांत. टुरिजम आतां तुवें 10 वर्सां बंद केला. कितले लॉस आमी कितू करोड लॉस आसतले? 2-3 हजार तरी करोड लॉस आसतले आमी. हितून येवपाचो तेजेर कळ्ळें. मायनींग बंद आनी 3 हजार करोड लॉस. म्हणटा तूं आतां कितको चलयता गोवोरमेंट? 3 हजार करोड 3 हजार करोड तर लॉस जाता. आतां गोवोरमेंट चलोवप कितको तें? मागीर तूं कितें म्हणटा मोर आहलो सरकार आमकां कितलो टॅक्स मारता. मागीर कितको चलयता तो तेगे पर्संट पयशे घालून चलयतलो? तुजे टॅक्स कांय पडले रे. पण हें कॉमन लोकांक समजना. पण आता ते 10ची ऑर्डर केल्ल्यान टुरिजमाची रेव्हेन्यू गेली आणि एक्सायजाची गेली दिसता. ऑफकोर्स. Tourists in Goa have also been a cause of concern for many factors, and to address these concerns, there is a need to establish a comprehensive tourist advisory to ensure the safety and security of its visitors and find ways to make it known to them. And we are losing the whole international flavor, which is another reason people came to Goa for. It's now just become another beach destination of the country, or it's getting there. And we really need to think well and wisely as to how to target the right market and bring back brand Goa to what people are all writing about. A lot of famous people who are writers and people like Veer Sanghvi are all sending negative messages about Goa. That's their mindset. That's their decision, but these are all having a very adverse effect on Goa, where a number of people are talking about where is the Goa that used to be. So I think Goa is not changing for the better. We're probably doing bigger numbers, but a lot of them are coming by bus and cars and trains and cheaper modes of travel, and airfares have crashed. Through a tourist advisory, Goa will also be able to help change the wrong perception of Goa as a sin and gambling destination and a soft state where laws are not enforced and anything under the sun is permitted. Tourism industry is a vital source of revenue for Goa, and the safety of tourists is essential in maintaining this sector's sustainability. Negative incidents or unpleasant experiences can deter potential visitors, leading to a decline in tourism revenue. सरकार चलयता कितें करे? तो आपल्या पर्सांत पुस्तकान चलयता काय म्हणटा हांव. सरकार चलोवपाक इकॉनॉमीक आहा जावपाक तुका उमक्या पयशांचेर तुगे इकॉनॉमी बरी जाता न्हू. पयशे इल्ले नाजाल्यार तुगे इकॉनॉमी तूं त्रासा मरे हिंगा. मागीर तुवें कितें करपाचें? पयशे ना म्हणटकूच तुका 10 रुपया टॅक्स आहा ते तुका 100 रुपया खंयचे पडले. मागीर तूं म्हाका बोंब माता उदकाचेर टॅक्स घाल, हेजी टॅक्स घाल, आडयत राव. हें लोकांक कोणा, हें लोकांक समजना. लोकांक समजना, लोकां कडेन गुन्यांव ना. ते NGO बी आहा तांणी पिश्यां काडल्या लोकांक. समजला? पिश्यां काडल्या लोकांक. अरे सरकार कितको चलतलो? सरकार कोणाचें चलता? कोणाची दिसा आपल्या पर्सांत पयशे म्हणून चलयतलो? ताका जातलें, ताका पयशे आसतले तें चलोवपाक. जेन्ना इकॉनॉमीक बाबा एक समजान टुरिजम येता, टुरिजमान समज भायर देखून रायलो 2-3 रायलो आनी कितले पयशे थंय. समज आतां मायन आसली, मायनान बंद जाली. सो ह्यो सगल्यो वस्तूंचेर कितें पळयता तेजेर सरकार चलयतालो. आनी जेन्ना ते पयशे येनाय सरकार तुजे टॅक्स करून चलयता. आनी टुरिजम कितें येता हिंगा? राती एन्जॉय करपा येता न्हू. नायट लायफ म्हणजे केदे क्लबान गेले आनी खूंय गेले, हिंग गेले, बाराज गेले, डान्साक गेले, कितें गेले आनी सकाळ राती न रावले. आतां कितें करता टुरिजम येता तो ताणें दिसाचें न्हय पडलें, रातचें न्हय पडलें. On the other hand, a well-managed tourist advisory system can boost the state's reputation and attract more tourists, contributing to its economic growth. Without a holistic approach, the tourist footfalls in Goa are not rising any soon. Stakeholders of tourism are expecting that the government takes immediate corrective steps to ensure that tourism is back on track in Goa. Bureau Report, Herald TV.